मोगाच्या भावा भयणीनो, टायटॅनिक ह्या बोटीची खबर आमी आयकल्या आसतली, जावं चलचित्रांचेर वा हेर दुसऱ्या माध्यमांचेर. त्या काळा वेल्या बोटी मदें सगळ्यावून वरिश्ट बोट ती आसलेली. अशेंय म्हणटाले की ही बोट बुडोवंक शकना, पूण तिचे पयलेच फावटी प्रवास करूंक ती भायर सरली तेन्ना कितें जालें तें आमी सगळे जाणात. कित्याक जालें काय, कोणाचें चुकलें? अशें म्हणटात की त्या उपसयेगांत 1513 जाणांक मरण आयलें. जेन्ना ही टायटॅनिक बोट प्रवास करताली तेन्ना ताच्या कंट्रोल रुमांत जायते वॉर्निंग्स आयलेले. आनी ही प्रवास करतना जे कंट्रोल रुमांत जे मनीस आसलेले तांणी ते बेऱ्या कानार घेतले. गरजेचे न्हय म्हूण ते कान बेरे केले आनी प्रवास करून जे जाग्यार ते पावपाक आसले, जे जाग्यार ते वचपाक आसले, त्या जाग्यार कितें खातेले आनी पितेले ताची भासाभास ते रेडिओच्या माध्यमांतल्यान करताले. घोडये ताका लागून हो गरजेचो संदेश तांकां मेळूंक ना. मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्याय जिवितांत केन्ना केन्ना आमकांय अशें दिसता जायत आमची बोट केन्नाच बुडची ना. हांवें म्हजें जिवीत प्लॅन करून दवरलां, सगळें सेट आसा, कांय जावचें ना. पूण चिंती नासलेलें जाता, बुडोवंक शकनासलें बुडटा. गरज आसा चतूर रावंक, गरज आसा भोंवतणी घडटल्या वस्तूंची जागृताय दवरूंक, भोंवतणी मेळटल्या संदेशांक उक्ती आसूंक. ही चिंतनां मनांत दवरून आयच्या वाचपाचेर आमी एक नदर मारुया. इस्रायल पोरजा देवान विचून काडलेली पोरजा, पूण परतून देवाचो मोग नाकारून ती देवा कडसून पयस वेतात आनी शेकी नाबुकदनेजार ह्या राजाच्या खाल बेबिलोनीक तांकां वतात. गुलाम कशे तांकां वतात आनी थंय तांकां गुलामपणाचें जिवीत सारूंक पडटा. आपल्या गांवघरासून पयस, आपल्या देशासून पयस वाटसूर कशी ती जियेतात. आनी असल्या वेळार निराशीपणान ती जियेतना, कांय भरवसो तांच्या जिवितांत नासतना देव जेरेमिया प्रवाद्या उदेशी भरवशाची कीट तांच्या जिवितांत पेटयता. तांकां एक नवो भरवसो दिता की पळे, सोडवणदार येतलो आनी तो तुमकां सोडयतलो, तो तुमचें जिवीत बरें करतलो. तशेंच दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवन पावलू थेसलोनिकांक बरोवन सांगता, सोमी येतलो आनी येता तेन्ना आमी कशे भाशेन रावंक जाय. तो परतून येता तेन्ना आमी कसलो स्वभाव आमचो आसूंक जाय, कसलें जिवीत आमचें जावंक जाय. पवित्रपणाचें एक बरें जिवीत, सगळ्याक सांगाताक घेवन चलतलें जिवीत आमचें जावंक जाय म्हूण भाग्यवन पावलू आयच्या दुसऱ्या वाचपांत थेसलोनिकांक बरोवन सांगता. तशेंच शुभ वर्तमानांत जेजू सांगता की हो दीस येतलो तेन्ना कितें कितें जातलें तें, कसल्यो भिरांकूळ वस्तू दिसून येतल्यो आनी हें जाता तेन्ना आमचो जबाब कसो आसूंक जाय. धीर रावन मागण्याच्या मनान आनी बरें जिवीत जियेतली आमी आसूंक जाय. आनी जेजू येता तेन्ना आमी असलें जिवीत जियेलोली ताका मेळूंक जाय. तर ह्या तिनूय वाचपांक मनांत दवरून आमचो जबाब कसलो जावंक जाय. आयज थावन आमी एक
नवें सेवाधर्मीक वरोस सुरू कोत्ता. अ न्यू लिटर्जिकल इयर. दर एक सेवाधर्म आमकां आदार देवान आमच्या जिवितांत जें केलां तें नियाळूंक, ताचेर भर घालूंक आनी तें आमच्या जिवितांत जियोवंक. आयज क्रिस्त येण्याच्या पयल्या आयताराक आमी आसतना पवित्र सभा आमकां सगळ्यांक उलो कोत्ता. जेजूच्या 3 येण्याचेर नदर मारूंक. जेजूचें पयलें येणें जाची आमी तयारी कोत्ता. जेजूचें दुसरें येणें जेन्ना तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. आनी तिसरें येणें आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत जेजू येता तेन्ना, जेजूचें आसणें आमी अणभवता तेन्ना. जावं ते देवाच्या उतरा वरवीं, जावं ते कुमन्यावा वरवीं जातूंत आमी ताची कूड शिंवता, वो हेर दुसऱ्या साक्रामेंता वरवीं. आयचो विशय सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याचे जागृत संदेशकार आमी. सोमी केन्ना येतलो कोण जाणा काय? सोमी केन्ना येतलो वो खंयच्या वेळार येतलो तें कोणूच नकळो. जेजूनूच सांगलां, फकत तो बाब जाणा की तो दीस केन्ना येतलो तो. तर आमी कितें करुया? तो दीस येवपासून आमी तयार रावंक गरज. आनी कशे भाशेन जावंक जाय ती आमची तयारी 2 सुचना तुमचे मुखार दवरता. पयले सुवातेर जागृताय आमच्या जिविता वाटेन. जेन्ना आमी विमानान प्रवास करतात तेन्ना, वेन वी ट्रॅवल बाय एरोप्लेन, पयली एक सुचना आमकां दिता, इन्स्ट्रक्शन जी आमकां दितात ती म्हणल्यार कसलोय उपसोयेक जालो वो एमर्जन्सी जाली जाल्यार पयलें ऑक्सिजन मास्क तुका घाल आनी मागीर दुसऱ्याक आदार करूंक वच. तेच भाशेन पवित्र सभा आमकां उगडास कोत्ता, आमकां उस्कायता. हो आदवेंताचो काळ, कुरपेचो काळ, बोरवाशाचो काळ आमच्या दर एकल्याच्या जिवितांत बोरवोसो निर्माण करपाचो काळ. आनी हें करपाक बरें म्हणल्यार, बरी वस्त म्हणल्यार आमच्याच जिविताची, आमच्याच अंतस्कनाची चवकशी करूंक. एक क्रिस्तांव कसो इतलीं वर्सां हांव जियेतां, कसलें जालां काय म्हजें जिवीत? आमी म्हणटा आमचो भावार्थ आयचो कालचो न्हय, आमचो भावार्थ सा फ्रांसीस शावेराच्या काळाचो. आनी अशें आसा जाल्यार कसलें जिवीत म्हजें जालां काय? एक क्रिस्तांव कसो बरी देख दुसऱ्यांक दिवंक हांव वावुरलां काय? म्हज्या जिवितांतल्यान हें दुसऱ्यांक क्रिस्ताचें जिवीत दिसून आयलां काय? हें करूंक एक सुरवात, बरी सुवात म्हणल्यार एक बरें कुमसार करूंक. आनी आमकां हांगा दिसान दीस, हे 40 दीस सकाळ तशें सांज हे तुमचे दावे वाटेक कुमसाराक पाद्री बसलेले आसात. एक बरें कुमसार करून फावो ती तयारी आमी करूंक गरज. आमच्या अंतस्कनाची चवकशी करूंक एक बरी तयारी करून, पातकाची दूख धरून पातका विणे जिवीत जियोवंक निर्णय करपाची गरज. जेजूच्या सांगाता देवाच्या मोगान एकवटान जियोवपाची सुरवात दिवपाची गरज. दुसरे सुवातेर जागृताय दुसऱ्या सवे. परिशदीक वाट चलतना सगळ्यांक सांगाताक घेवन चलपाक आमकां उलो आसा. आनी हें सांगातान चलतना दुसऱ्यांची गरज वळखूंक आमकां गरजेचें. तांच्या गरजेक जागृत आसूंक आमकां गरजेचें. जायते फावटी चोर भोंवती आमच्या गरजेवंतां आसतात, पूण आमकां खबर आसना आमचे कुशीक आसलेल्याची गरज कितें ती. गरज आसा राव, तुज्या शेजाऱ्याची गरज कितें ती वळखून घे. तुका जाता जाल्यार आदार दी, ना जाल्यार दुसरो कोण आदार दिवंक शकता ताका मेळून
ताका सांग आदार दिवंक जाता जाल्यार आदार दी म्हूण. भागिवोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेची दोबाजीक दाखोवणी ह्या दिसांनी चलता ताच्या परबेची तयारी आमी करता. ताणें जेजूचें जिवीत आपणायलें आनी तो ते भाशेन जियेलो आनी आपलो जीव झरोवन तो मेलो. ही जेजूची बरी खबर परगटूंक तो देसा देसांनी गेलो. ताचो उमाव घेतल्यारूच पुरो काय, ताचें देवोसांव केल्यारूच पुरो काय? ह्या भागिवंताचें जिवीत जावंक जाय आमकां देखीवंत, करूंक आमचें जिवीत भागिवंत. ह्या भागिवंताचें जिवीत जावंक जाय देखीवंत, करूंक आमच्या दर एकल्याचें जिवीत भागिवंत. हेंच करूंक आमकां चोण एकल्याक आमकां जेजूची कृपा आमी मागुया. जेजू ह्या अल्तारार उंड्या सोऱ्या रुपान हाजीर जातलो. ह्या जेजूची कृपा आमकां दर एकल्याक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन खतखत्यान मागुया.